शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या मेन एंट्रन्साक आहा। आतां हें उदीक कसलें हांगा इतलो वास पडलो आहा। आतां अश्यो घाणी येता हांगासर, सगल्यो हिलूच्यो घाणी येता, सगळे टॉयलेटाचो वास येता हांगासर। हे एंट्रन्साक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या एंट्रन्साक हांवें पयर रातचें पयलें अशेंच उदीक येतालें हांगासर। दिसाचें तें पळय आतां टायम जाल्लो आहा 5 सांजची। हें पळय आतां कशें उदीक येता तें, सगल्यो घाणी पडलेल्यो हांगासर अश्यो। आतां सरावंडींग जेन्ना एंट्री करता थंय घाणी पडल्यात, जेन्ना रोडा वरसून लोक वयता तांकांय तो वास येता। आतां हें गार्डन तेंचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गार्डन हें, आनी हें जें आहा गटर, हें सगळें गटरान वयता। पळया हेजेर हांवें 4 म्हयन्या पयलीं व्हिडियो केलेलो। अशेंच सबंद दीस भोंवतालें। 4 म्हयन्या पयलीं व्हिडियो केलेलो हांवें। दिसाचे चडशे बंद आसता म्हण रातचे चडशे चालू आसता ते। हांवें पयर राती एक व्हिडियो केला 7:30 हांगासर। हें उदीक हांगा हें जें दिसता तुमकां आतां हांगासर पळय, हितूरसून येता उदीक तें जमनीसून। म्हाका दिसता हांगा चंबर बी आहा दिसता। आतां अशी घाणी पडलेली हांगासर। आनी हांगा ही आतां खळी केल्लेली आहा। ह्या खळयेंतसून उदीक वयता सारकें तें सारकें त्या एंट्रन्साक गेटी कडेन वयता। तितूरसून मागीर तें गटराचें हें आहा थंयसर चंबर आहा, तितूर भितर वयता उदीक हें। एंट्री आहा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची एंट्री जी आहा, त्या एंट्रीचेर फूल काळोख। रातची हांगा एक लायट पेटना, काळोखान आसता। आनी हांगासर काळोखान हें दिसना कोणाक हांगा उदीक अशें वयता। म्हाका खूब जाणांनी फोन केलो की हांगा असो वास मारता। आतां उबो रावशीत जाल्यार वास येता। सरावंडींग हांगासर घरां आहात, शॉपां आहा, हांगा हॉटेल्यो आहा पळय दिसता फुडल्यान काफे तातू। आनी हांगासर सिक्युरिटी गार्ड तेंचे ऑफीस आहा, ते बसलेले आसतात। हें उदीक कसलें आतां, हें उदीक वास मारता सारको, टॉयलेटाचो वास मारता उदकाक। म्हण हें उदीक कसलें, घाणीचें उदीक कसलें। हें उदीक सेवरेजचें आसतलें, बरें उदीक अशें ना हें, नाल्यार इतलो वास येवचो ना हांगासर। आनी काल दनपारां पळयलें हांवें, जेन्ना परतो दनपारां व्हिडियो काडूंक येयलो तेन्ना दनपारां बंद आसलें, तेन्ना वास हांगासर कमी आसलेलो। अशें जेन्ना वयता गटरान तेन्ना वास हांगासर वाडटा। हांगासर भरपूर वास येता, रावूंक जायना। ऑलरेडी रिमूव्ड एवरीथिंग तेंच्यांनी ते ट्रान्सफर केलं हां गटरान सोडला हांवें सारकें जालां तेतून खबर ना म्हाका सर। हें बरें हांगासून गटरान वयता। नमस्कार, हांव जितेंद्र फळारी, हांव म्हापशेचोच एक नागरीक। आतां कितें जाता, म्हाजो हांगा पेड्यान एक फ्लॅट आसा आनी थंयसर हांव न्हू म्हाज्या चेड्याक ट्युशनाक हाडूंक येता। आतां हांव रावता आसागांव, पूण हांगा म्हजो आनी एक फ्लॅट आसा थंय ते ट्युशनाक हें करून येता। थंय कितें जालें, हांवें ऑलमोस्ट आतां एक म्हयनोभर जालो हांव नोट करता। हांव चेड्याक जेन्ना रिटर्न घेवन वयता पळय, येता तेन्ना कांय ना प्रॉब्लम। 4 साडे 4 येता, वयता पळय हांव तेन्ना म्हाका 7:30 8 बी जाता। तेन्ना पळयत जाल्यार इतक्यात कुडक्याक इतक्यो सामक्यो म्हणजे घाणी सामक्यो अश्यो येता की म्हाका स्वास घेवपाकूच जायना। आनी विचित्र हें जाता सामकें, म्हणजे घुंवळ पडटलो कसो दिसता सारको असो। मागीर हें केलें मातशें हांवें हें करून इन्वेस्टिगेट हें कशें केलें कित्याक येता घाण तें त्या दिसा हांवें येवन पळयत जाल्यार न्ही हांगासर हें पळय, हे पायप आहा पळय हांगासून सगळें उदीक घाणीचें सगळें अशें वोत्तालें आनी भितूर सरलेलें रातचें। हें पळय हांगासून अशें सारकें वता रातचें भितूर वयता आनी ती सामकी घाणी सामकी, म्हणजे ती न्हू ड्रेनेजीचे म्हणजे संडासाचे हेजे हें आसता पळय फेवरेजीचे तशें सामकें। आनी दुसरें कितें, हांगा न्ही रातच्यो लायटी आसना, सगळो काळो। म्हणून आतां हे मुद्दमूच हेंच्यांनी हो तो उपाय काडला जाल्यार खबर ना, हेंच्या टॅक्निकल हेंच्यांनी हें करपाक। हेज्या पयलीं वर्सां पयलीं शेखर भाईन व्हिडियो हें केल्लो, मागीर तेंच्यांनी कितें टँकर हाडून बी तें क्लिनींग केल्लें। तेज्या नंतर परत आनी एकदां आमचो तारक आरोलकर कावन्सिलर तेणें थंयसर लक्ष घातलेलें हें केल्लें एक 6 म्हयन्या पयलीं, पूण तेजेर एक्शन जावंक ना। आनी दुसरें कशें आसा, आमचो आतां मिनिस्टर आसा पळय विश्वजीत राणे, तो खरोच विश्वजीत सर आसा पळय खरोच बरें काम करता, बरें हाय लेवलचेर तेजें सारकें बरें काम चालू आसा। म्हाका दिसता ही गजाल तेज्या निदर्शनान येवंक ना। सो हो जर व्हिडियो विश्वजीत सरान जर आतां आमचो पळयलो न्हू जाल्यार म्हाजी तेका सारकी हंबल रिक्वेस्ट की सर तुमी हो पळोवन कितें आसा पळय, कितें हेल्थ इश्यू जालो, कितें जालें आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें व्हडलें हॉस्पिटल, कितें जालें आमी हांगा येता।
आतां आमी कसले हॉटेलकारान कितें बुरशापणां केली आनी कोणें बुरशापणां हेल्थवाले रोखडेच कोणें कंप्लेन करीत रोखडे धांवन येता आनी जेन्ना आतां हे व्हडले हॉस्पिटल आनी हांगासरूच जर अशें जर नेग्लिजन्स जावं लागले जाल्यार हे पब्लिकाक सारके त्रास न्ही परत हांगा तो आमचो सेक्युरिटी आसा तो बाबडो थंय 24 वरां आसता सेफ्टीनी आसतात तेंच्या हेल्थाक इमिजिएट तेकाय कितें जावं येता परत पब्लिकाकूय कितें त्रास जावं येता सो म्हाजी एक मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट की हेजेर तेंच्यांनी लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन हो प्रश्न सुटोवचो. म्हाजें नांव अभिजीत शिंदे. शेखर भाईन हो व्हिडिओ केल्लो आसा पळय सगळे सिवराचे उदक आसा पळय ते सगळे भायर सोडटात. हे हॉस्पिटलान आमी येतात ते कसले दुयेंस आहा ते सारके जावपाक येवपाक आमी येतात हांगासर कसले हितूनसून एक्सिडंट जालो किंवा कसले रोग जाले आमकां जाल्यार ते आमी सारके जाव पण आमी हांगासर हे पळोवन म्हाका दिसता की आमकां हांगा रोगराई जावपाक आमी येवपाचें काय कितें समजलें. आतां हांगातलो आजिलो चड कोण डायरेक्टर आहा कोण CEO आहा ताका हे दिसना तुमचे हे सिरियस इश्यू हो कित्याक सांग हे हॉस्पिटलान सदांच क्लिनिनेस जाय आनी तितून हे असले घाणीचे दुयेंसाचे हे करता म्हणजे सामके CEO कोण तो CEO डायरेक्टर कोण मेन हेड आहा पळय ताका तेणें कित्याक हेजेर तो लक्ष घालिना कित्याक फंड ना समज जाल्यार तो बाबा राणेंक ताका कित्याक लॅटर करिना ह्यो आमकां प्रश्न पडला. तशेंच बाबा राणेंक हांव शेखर भाई यूट्यूब चॅनलांसून माध्यमांसून रिक्वेस्ट करता की आतां तुमी 70च्या लोकांक सगल्यांक जॉबा खातीर भरतात सगळे कडेन तसोच लक्ष घालतात तितून तशेंच हेजेर मातसो म्हापशाच्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालपाचो. नो डावट म्हापशे बांबोळेचें हॉस्पिटल आहा पळय GMC ते तुमचे हांव सुद्दां थंयसर एडमीट आसलेलो म्हाका फूल फॅसिलिटी गावल्या नवें मेडिकल बांदलां तितून म्हाजी भयण एडमीट आसलेली बेस्ट बांदलां सारकें बट म्हापशाच्या हेका कित्याक निग्लेक्ट करतात तेंच म्हाका कळना. बाबा राण्यांक हांव सांगता की हांगासर कितें आहा पळय हेज्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष दिवचें. एक प्रेस कॉन्फरन्सान बाबा राण्यान विश्वजीत राण्यान सांगलेलें की आम आदमी पार्टीक सांगलेलें केजरीवालान हांगासलो मॉडल घेवपाचो म्हणून हो मॉडल तो संडासाचें उदक तसलो मॉडल तेंच्यांनी थंय घेवपाचो हेजें मातशें चिंतात तुमी. आनी लोकांक हांव म्हापशाचें सांगता की सगळे आतां पुरो करात सगळे आतां एक जावया आमी आतां हे सगळे अंधभक्त ते सगळे सोडात आनी एक जावन आमी बरो काडया खंयचे पार्टी आसूं तो सगळ्यांक आनी सगळे ऑपोजिशन पार्टीकूय हांव विनंती करता सगळे एक जायात तुमी आनी आमकां एक बरोसो दियात. हे म्हापशाचे पळोवन वचात हे कितें येयल्ले आसा हे हयशी की हॉस्पिटलाच्या समोर हे पळय दुयेंस एंट्रन्साक आमकां दुयेंस हे सारकें जावपाक येवंक ना आमी हांगा मरपाचें मरे हे दुयेंसान लोक मरपाचे हांगासून म्हाका आयकोंक येयला की दोड्या मार्गासून भायले सावंतवाडीसून लोक हांगा येतात सारके गावपाक आनी हें कितें त्या खातीर हांव ऑथॉरिटी कोण आहा पळय ताका रिक्वेस्ट करता की हे बेगींतले बेगीन करचें आनी लोकांक सांगतात मातशें आतां पुरो करात एक बरोसो आमी निवडून हाडया. ऑपोजिशनाक शेखर भाईचे हितून हें करता हांव की तुमी सगळे जाण येवन म्हापशा खातीरूच फक्त तरी आमकां एक बरोसो कोण तरी दियात जे करून आमकां हे सगळे म्हापशाचे खड्डे आनी हे व्हड्डे नाल्यार आमकां एक योगीन एक डायलॉग मारलेलो बोटो गे तो कटो गे. आतां हांव म्हापशाकारांक सगळ्यांक म्हणटा बोटो गे तो हे भोगो गे सब समजलें. थँक्यू. नमस्कार हांव जितेश कामत शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाचेर हांव आज परत एकदां लोकांक फुडें सांगूंक सोदता की हांगा आमी आज म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एक्चुअली ते उत्तर जिल्ल्याक लागता फूल नॉर्थ गोवाक लागता नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा ते थंय आमी आयिल्ले आसा. हांगा आमी पळयलां की एक हांगा चेंबर आसा आनी त्या चेंबरांतलें उदक दनपारां किंवा रातचें शेखरान आपल्या व्हिडियोनूय दाखयला ते की रातचें ते कशा तरेन तें उदक सोडटा आनी ते जे डिस्पोज करता ती पद्दत सामकी चुकीची आसा. ताका इतली घाण आनी गलिच्छ उदक ते सामकें खंयचे गटर हाजें उदक ते सिवेजीचें आनी ते रातचे अशा तरेन ते सोडटा. एक धाकटो असो चेंबर आसा तातूंत तें उदक काडून गटरान म्हणजे गटराचो चेंबर तो ते जे लोकल गटर आसा इट इज मेंड फॉर रेन वॉटर गटर ते गटर सिवेजाचे न्ही ते पावसाचें जें उदक येता तें व्हांवून वचपाक ते गटर आनी हे सिवेजाची घाण जी आसा ती तातूंत सोडिल्ली आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. आतां हाजेर कितें उलयतलो काय म्हणून प्रश्न पडटा. म्हणजे सरकाराचें धोरण जें आसा तें अशें जाल्लें आसा की लोकां सांगे तत्वज्ञान स्वता कोरडे पाशाण
कारण आमी जर पळयत जाल्यार हे म्हणटा स्वच्छ भारत अभियान म्हणून राबयता सरकार आनी लोकांक सांगता स्वच्छता कशी बाळगप ती. अरे पूण सौभाग्यानो तुमची डिपार्टमेंटा पयलीं पळया मरे. आतां हे हेल्थ डिपार्टमेंट आरोग्य वेवस्था म्हणजे आमी जर कितें करता खंयी जर लोक अशें समज बेकायदेशीर रित्या जर घाणीचें उदक जर अशें सोडटा जाल्यार आमी लेटर कोणाक बरयता काय म्हणल्यार हेल्थ डिपार्टमेंटाक बरयता आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाक आमी सांगता प्लीज कम एंड इन्स्पेक्ट. हेल्थ डिपार्टमेंट थंय इन्स्पेक्ट करता आनी लोकांक सांगता तुमी सोडू नाका. आनी हांगा हेल्थाचेच डिपार्टमेंट हांगा तसलें घाणीचें उदक सोडटा. अरे म्हणजे आमी म्हणटा पळय कुंपणूच शेत खाता तसलो प्रकार जालो. हाजी कंप्लेन आतां आमी कोणा कडेन करपाची. अरे हेल्थ डिपार्टमेंटाक हांव सांगूंक सोदता डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ आसा डायरेक्टराक हांव सांगूंक सोदता अरे बाबा हांगा येवन पळय कितें घडटा तें. तुमचें जें येदें व्हडलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहे आनी तुमी हांगा जी घाण आसा सिवेजीची घाण ती अशा तरेन तुमी साद्या गटरान सोडटा. हांगा वाठारांत सगळी दुर्गंधी आसता रातची. आतां सुद्दां हांगा घाण आसा आनी रातचे जर हांगा येवन पळयत हांगा दारानूच आमी आतां एंट्रीर उबे आसा हांगा एंट्री लायट ना काळोख आसता काळोख कुट्ट सारकें हांगा रातचे येवन पळयत जाल्यार. म्हणजे हें म्हाका दिसता मुद्दम कोणें तरी केला की हांगा लायट ना रातची आनी तेन्ना तें उदक सोडप असो प्रकार जो चालू आसा. हांव सांगूंक सोदता लोकांच्या आरोग्याची काळजी घेया. आमकां ल्हान आसतना स्कुलान कॉलेजीन शिकयता प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणून. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तुमी क्युअर करता म्हणून ते रोग जावचे न्ही म्हणून जे प्रिवेंटीव मेजर्स आसता जे प्रिवेंशन आसा तें काम तुमी करा मरे. अरे तुमी प्रिवेंशन करचें ना तुमीच दुर्गंधी करतले तुमीच रोगाक आमंत्रणां दितले आनी मागीर तुमी सांगता की तुमी हॉस्पिटलान एडमीट जाया म्हणून. हे प्रकार थांबूंक जाय आनी म्हजो हाचेर सामकें म्हणजे सामको विरोध आसा असलें कितें करपा पासून. हांव डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थाक सांगता बेगीन ताबडतोब हाचेर उपाय काड. सिवेज कितें आहा ती लायन दुसरी घाल आनी तें ताबडतोब बंद कर. ताबडतोब हाचेर बंद जावंक जाय उपाय काड हे बंद जावंक जाय. हांगा बाबडे ते सिक्युरिटी गार्ड बशिल्ले आसता ते बाबडे रातचे बितचे हांगा आसता आनी हाज्या पासूनच जळारी तयार जाता. तांकां फाल्यां कितें डेंगू जालो आनी कितें जालो कोण जबाबदार हाका. ते बाबडे आपल्या उदरनिर्वाह करपा खातीर ते बाबडे काम करता. तांची नायट ड्युटी आसता हे आसता आनी हांगा अशा तरेचे घाण तांच्या तोंडा मुखारूच तुमी सोडटा. फाल्यां त्यो जळारी जातल्यो वाठारांत तर जातल्योच बाबडे तांणी हांगा कशें रावप हेंय तुमकां मात्तूय पडिल्लें ना. मनशाच्या जिवाचें कांयच पडिल्लें ना. आनी हें गटर वयता सारकें हें गटर आहे म्युन्सिपालिटीचें गटर आहे